प्रेज द लॉर्ड. तुमका हुडका येता ह्या कार्यक्रमाक आमच्या जेजू ख्रिस्ताच्या नावे तुमका सर्वांक हांव स्वागत करता. तुमका हुडका येता हे कार्यक्रम वय आमकां स्वताक पुरते स्वता हाडचें जावन आसा. स्वताची उतरां आमच्या थंय कार्य करचें जावन आसा. वय आमकां कळीत नातली विशेष संगत, कळीत नातली विशेष गुंडायाचे गुडार्थ उगडापण करचे हे कार्यत स्वताक तुमकां हुडका येता जावन आसा. वय बाबा आमी 7 जाणां जावया. 7 जाणां जायची जाल्यार आमकां 7 एकलो शिकयतलो एक जायचे. वय आमच्या मध्ये आज हजार आसात कुंदापूर सेवा दिवचे पास्टर वास्टेन ते आमकां पुरते 7 विशयांत संपूर्ण वय आमकां उतराचे उगडापे करतात. तांकां गी आसरा टीव्ही तर्फेन हांव तांकां स्वागत करता. प्रेज गॉड. पास्टर तुमकां ह्या आसरा टीव्ही तर्फेन ह्या कार्यक्रमात तुमकां हांव स्वागत करता. वय आज आमी खंयच्या उतार आमच्या लोकांक आमी दिवंक आमी अशें हांव देवान आज आमकां आपयलें ताच्या संगता रावूंक, ताच्या संगता जियोंक. आज देवान आपयले ते उद्देश आमी जाणा जायची. आज खबर जाणा की आपूण मेळ्ळा कित्याक म्हूण कळीत ना. देवान आमकां आपयले आमी ताच्या संगता रावची, ताच्या संगता आसाची, ताच्या संगता संवसाराच्या अखेर जाल्या उपरांत बी ससनाच्या ससना ताच्या संगता जियोंक आमकां आपयले. वय खंडीत न्ही गे. तशें जाल्यान जेजून ते सांगला की आमी समजून घेवची. देवाच्या उतरांत ते आसा की ते उतारात आमी काडया. मार्काचो अध्याय 3 वाक्य 13 तावन 15 पर्यंत. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा हरशी आपयले आनी ते ताचे हरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विसले. जेजून कितें केलें आतां? 12 जाणांक विसले. 12 जाणां विसले काल्या करूंक, सुवार्ता परगट करूंक. एक मागीर आपणा सांगाता आसचे खातीर. सुवार्ता न्ही ते मागीर पयलें कितें आपणा सांगाता आसचे खातीर. आतां बापायक आतां आमकां भुरगीं जाय म्हूण चिंतया काजार जातात. पयले भुरग्यान घाले आमकां जोड हाण घालच्या की या आमच्या सांगाता रावूंक आपणा सरशी आसचे. आई बापायन सांगचे आमची भुरगीं आमच्या सांगाता आसूं सांगातच आसा जे म्हणूनच तांणी एक भुरग्यांक जल्म दितात न्ही गे. ताच्या उपरांत ताका जबाबदारी आसा कितें आई बापायक पळोवन घेवची की ताची लायफ पळोवंक ते ताका जबाबदारी आसा. ताच्या जाणवायक आयले आपण जाणवायक पूण तो जाणवाय जोडल्या उपरांत येता. पूण हांगाच सर बरयलां आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी मागीर सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विसले. आपणा सांगाता आसचे खातीर म्हळ्यार ब्रदर कशें ह्या हांगाच की या मुखल्या संवसारांत दोनी. ताका सांगलें होडोन आमी प्रारंभ करच्या पयलीं ससनाच्या ससनाक आमी ताच्या सांगाता रावूंक. ससना आतां आपणा खातीर आतां आमकां विसरून काडचे जे बापान ताच्या सांगाता रावूंक ताचे थंय जियोंक. संवसारी थोडे लिडर आमी पळयता नायक ते थोड्या जाणांक आपल्या शीस म्हणून करून घेतात. तांचे कार्य जायसर मात आपण सांगता मागीर ते सोड सोडतात. तांची वळख हांकां ना तांचे कार्य जाल्या फुडें. हे तशें न्ही. हे आपण सांगता म्हणल्यार ससनाच्या ससनाक निरंतर हे भूंय सरा पर्यंत आनी जेजू की केदो आसा पर्यंत तेदो पर्यंत ते सांगता राव. जेजून सांगला मत्तेचो अध्याय 28 वाक्य 20 आसा. मत्तेचो अध्याय 28 वाक्य 20 आसा. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण उगड आसता बरा. हय अखेर पर्यंत ससनाच्या ससनाक हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. जीव सांगता हर एक घडीत आनी तुमी मरनात जियेताल्यात आनी ससनाच्या ससनाक तुमी म्हज्या सांगाता आसतल्यात. अनेक उतार तुमी काडचे जाल्यार कोरिंथकारां बरयले दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 16 वाक्या 14 आमी वाचया.
बेगी एक वाक्य बेगी वाचून सोडा ते. तुमच्या अध्याय दुसरे कोरिंथ अध्याय 14 की वय पीठिके वाचा. आम्ही जीव्या देवाची मंदिरा. हां जिवंत देवाची मंदिर आम्ही देव काय असता मंदिरा भितर की भायर मंदिरा भितर आसाची. तशें जावन हां ताचे सांगता आसा जे जाल्यार आमी जीव देवाची मंदिरां जावन आसा. मंदिरा भितर देवत आसता मंदिर नासतना देव आसाय. खंडित ना. दोन्ही सांगतात आसची करेक्ट. न्ही की देव आमच्या भितर आसा मंदिर काढणं देव आसा म्हणून सांगताय जायना. न्ही की आता श्वास नसताना कूड आसाय कूड ना. दोन्ही सांगत आसाची. आत्म नसताना कूड आसाय. कूड ना. हा दोन्ही जायचे. तसेच देव नसताना आम्ही ना आम्ही नो मसलेक उदकांतल्या काढल्यार ना ते श्वास ना जागा काल हाक जीव ना. हा तसेच मंदिर देवाचे मंदिर आम्ही जाऊन असता. देव काय असता आमच्या भितर आसा. सस्ताचे सस्तांक असता. एक दिसाचे खेळ नाही तो खेळ नाही. निरंतर असता. खंडित. मुखार वाचा. तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनभावर ते सांगता खान दिनाकात. हां बऱ्यान आणि खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशे हां उजवाडान आणि काळोखान सांगता जिवनचे कशे. हां क्रिस्ताक आणि देवसाराक परस्पर संबंध किते विश्वासी जण बेविश्वासी सांगता किती अंत सहभागी जातले सांगा म्हाका. देवाच्या मंदिरा बरोबर बॉम्ब्यांक गौरव दिवेत काय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर ह्या विशयांत देवान सांगला. हां तांच्या मध्ये हांव बिडार करतलो तांच्या मध्ये जियेतलो हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परज जातली. आमेन. आमेन. आता वयले हांव वचना ते एक्सप्लेन करूं गेल्या म्हळ्यार ह्या सब्जेक्टीक जावचें ना. हांव थंयच सर 16th वचता. देवाच्या मंदिरा बरोबर बॉम्ब्याक गौरव दिवेत गाय म्हळ्यार जड वस्तू खंयचे आमी दिवंक ना. आमी देवाचें मंदिर मुखार वयतना आमीच जिवंत देवाचें मंदिर ह्या विशयांत देवानच सांगला तांचे मध्ये हांव बिडार करतलो. बेडार करतलो. सस्ताच्या सस्ता देवान बेडार केला होता. तांच्या मध्ये हांव जियेतलो. आता देव आमच्या मध्ये जियेते आसा आमेन. आत्म्या रुपार आत्म्या रुपयार पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा. हांव तांचो देव जातलो ती म्हजी परज जातात. मुखार त्या पासत तांचे मदली भायर सरा तांची चळवळ सोड सोडा म्हणता सोरेस्पर. हां जे कितें अशुद्ध ताका हात लाय नाकात. तवळ हांव तुमकां वेंगेन घेतलो. हांव तुमचो बाप जातलो हां व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात अशें म्हणटा सोरेस्पर. हां आतां आमचो देव कोण. आमचो बाप. आमी देव म्हूण आपयनात आमी बापा म्हूण आपयतात. अब्बा बापा आमी बापा म्हूण आपोवचे हक्क आमकां दिले. देवान दिला. आनी आतां आमी देवाक बापा म्हूण आपय. बापा चांगलें नोडवलं भुरगीं कोणा सांगत असतात. बापा सांगत असतात. हां आवय बापाय सांगत असतात. आतां आमी कोणा सांगत आसताची बापा सांगत आसाची केन्ना पर्यंत अखेर पर्यंत. हां अखेर जायनातलें देवा सांगत आसतना अखेर म्हणून अखेर ना. अंत आरंभ आनी अंत्य. अंत्यनातले देवा सांगत असो रावत आसतना अंत्यत ना. हांव अल्फा आनी ओमेगा. ओमेगा. अशें आसता देवा सांगता जियेतल्याक मरणच ना. सस्नाच्या सस्नाक जियेतात. ताकाच जेजून आमकां आपयले ताच्या सांगता रावंक आमेन. ताच्या सांगता जियोंक. ताका जिवन सांगले हांव दारबाडे उक्ते कर तुज्या घरा भितर रावतलो आनी तूं म्हजे हांव तुजे सांगता जेवतलो तूं म्हजे सांगता जेवतलो. सस्ता सस्ता तुमी सांगता हांव आनी तूं सांगता आसतले हांव म्हणून. आमेन. प्रेज गॉड. मुखार वयता आसतना जो अध्याय 15 वाक्य 5 आसा ते बरें बरयलां. जो अध्याय 15 वाक्य 5 वाचा. 4 मेळ्यार 4 वाचा. वय हांव दाखवाल हां तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. आमेन. तो दाखोल आमी फांटे आमी ताचे थंय रावची म्हणल्यार एक रूख पळया ताका ब्रांचेस ते विंगड विंगड गी ना सांगता ते फांटे हां ताका टच जावन आसाची वय फिक्स जावन. वय ते काटन ह्या कुशीन दवरला म्हळ्यार तो काडलो सुकून वता जीव ना ताका न्ही गे. वय आतां आनी उरले फाटे ते निरंतर 5वे जावन आसतात पूण हे सुकून येता.
तेका रानी तशें म्हळ्यार त्या रूख म्हळ्यार जेजू ताका चिडकोवन म्हळ्यार आसचें म्हळ्यार आमी पूण आमी आलाग गेल्या टायमार समेतान सपरेट जाल्या टायमार आमी सुकोवन गेल्ल्या स्थितींत आसता वय सुकोवन गेल्ल्यो वस्तू लास्ट कितें करतात उज्ज्यान लासतात वय न्ही गे जीव हे उज्ज्यान लासूंक जायना खंडीत सुके वस्तू सुके लाकूड सुके या कितें सूड म्हणून घालतात या उज्या घालतात लासतात तशी स्थिती देवातावन विंगड जाल्ली स्थिती तशें म्हळ्यार ते लासूंकूच वेता लासूंक वयता हांगासर म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हणजे वेणे कांयच करूं शकनात आमी देव जेजूक सोडल्यार हांव कोणाच्यान कांयच करूं जायना कांय करूं जायचें ना जेजून ताका गुरपा दाखयची जेजून ताका ताका सहाय दिची सहाय दिची देवान ताका दिली दया बापान दिली दया तशें जावन आज ताच्या जिवितांत कितें आसा जाल्यार ताची दया ती खंडीत तशें जावन आमकां जेजून आपयले ताच्या संगता रावूंक ताचे थंय जियोंक ताचे सीस जावंक ताची भुरगीं जावंक तशें जाल्ल्यान आज सबार जाण देवा थंय आसात गी उद्देशच कळीत ना देवान कित्याक आपयला आमकां जेजून कित्याक आमकां सोडवण दिला ताचे सांगता रावोंक ताचे सांगता जियोंक आपयला ताचे सांगता रावचें कशें हांगा हांकां पवित्र सभा दिला सतांत जिये सोडवण जोडून घे पयलीं देवाचो पूत जा देवाचें दूत जा भुरगें जा ताचे उपरांत तुका कितें जातालें सोडवण मेळटली समृद्धी मेळटली ताचे सांगता देव तुजें सांगता आसतना कितें उणें आसतलें हांव ताचे सांगता रावतलो ताचे सांगता बिडार करतलो हांव तांचो बाप जातलो तसो बाप जालो उपरांत आमकां उणें कितें पडटलें खंयचें उणें आसचें ना खंडीत सावन कित्याक देव आमचो बाप आमेन मुखार वयता आसतना पळया एक सेवकाचे बाग कितें आसताले जो सद्या 12 वाक्य 20 आनी 6 आसा कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो आमेन जो कोण सेवा करूंक खुशी व्हरता परतें आसा तें इतलें बरें आसा ही कोणी हां म्हजो सेवाक जाता जाल्यार हां तो म्हजो पाटलाव करूं हां पयलें काले करूं पाटलाव करची हां कोण देवाचो सेवक जावंक खुशी व्हरता जाल्यार ताणें पयलीं कितें करचें खंय ताजे उतार प्रकार जियेची हां ताचो पाटलाव करायचो जेजूचोच पाटलाव करचो तेजे उतरा प्रकार संवसार असो न्ही संवसार असो न्ही खंयच्या पयशाचो न्ही हेवशीन तेवशीन खंय तेजे उतार सोडून हेवशीन तेवशीन खंय वचोंकी ना ना ताणें पाटलाव करायची जेजूचो तेजोचो खंडीत ओके मुखार अशें जंय जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो हां आतां कालें जालें म्हणल्यार जंय देव आसा थंय म्हजो सेवक आसतलो म्हणून आसतलो हाचे इल्लेशें रिवर्स करया म्हजो सेवक खंय आसा थंय बापय आसतलो आं दोन हेवशीन तेवशीन केल्यार दोनी एकच ते एकच आतां अशेंच सांगचें आतां कितें म्हळ्यार आतां संवसारांत सेवक आसचे वय न्ही गे देवाचो सेवक खंय आसा थंय बापगी आसा बाप आसा जेजू आसा आमेन जायत गे ताकाच सांगचें देवाचो सेवक खंय आसा ताका तुमी जिवीत दिवचें देवाक स्वागत करचें देवाच्या सेवका मुखांतर जावं दी देवाच्या भुरग्या मुखार देवाच्या सेवका मुखार स्वागत दिवचें कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय देव आसा आमेन ताचे ते बिडार करनासा देवाचोच मुखार करनासा हालेलुया मुखार वच म्हजी सेवा करतल्याक हां म्हजो बाप मान करतलो आमेन आतां बापूस मान करता जाल्यार थोडे जाण 8 पांय दिताले खेर रावंक शकताले सकानात न्ही गे बापूस मान करतलो मान करता निजाय की देवाच्या सेवकाक देवाचो बाप मान करता आज आमी सांगचे आयकनच्या हर एक लोकांक सतानान आत्म्यान आराधना करच्या सेवकाक गौरव दिया तितलेंच नासतना तांचे सेवेक तांच्या सांगता रावा सेवा वाडोवन दी सोडून दी कित्याक म्हळ्यार देवाचे रास म्हणटात करेक्ट देवाचे रास म्हणटल्याक आमी कितें करचें पाठीमदीची पाटी मोदीची सरितीची सेवा आमी सहाय्यार्थ जावन सांगता रावची आमेन पांय वडच्या बरें आसूं नजो कित्याक पांय वडला काले जाता कोणाचो पांय वडता तो बापाचोच माय पडटा आमेन संपूर्ण ही जाणा जायची मुखार वयता आसतना हांगासर अशें इजाय प्रवादी पुस्तक थंयसर 40 अध्यायांत हांगासर बरें बरयलां इजाया प्रवादी पुस्तक अध्याय 40 वाक्य 20 4 20 6 पर्यंत वेगळी वसा
तुका हं, तुझ्या आवयच्या गर्भांत घडलो सरेस्पर हं. तुझं सोडवून धर असे म्हणता आणि कोणे घडला आवीच्या गर्भांत सरेस्पर आणि देवानच आवीच्या गर्भांत आमकां घडला कित्याक ताणें आवीच्या गर्भांत असलो म्हणल्यार अरे आमी ताच्या सांगत जी आमेन आवीच्या गर्भांत आज सपर्दनंत अयो म्हजो पूत तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक दिल्ले कोणे घडले सरेस्परान घडले सरस पण तुका भुरगीं ना जाल्यार वाज जातले जाल्यार सरस्परान परमिशन दिनातली जाल्यार देवाचें उतर सांगता पुताचे भाग पुत्र संतान यहोवन स्वास्थ्य सरेस्पराचे दायज दायस एक चरको भुरग्याचे फळ हां सरस्पराचे दायज देवाचें उतर सांगता 27 किर्तनान 127 हांगासर सांगचें कितें म्हणल्यार ती भुरग्यांचे फळ आज आमकां मेळ्ळा जाल्यार सरस्परा भेटोवन दी आमेन तुझ्या भुरग्यांक देवाक भेटोवन दी देवान दिले तुका तुमी स्वंत बळान घेतले न्ही आज कितली जाणां आसात भुरगीं जाय जायना कित्याक जायना देवान उक्ते करीची आज तुमी मागीचे देवा लागीं तांच्या स्वंत बळान वयतात ट्राय हांव आनी म्हजे बायल म्हजे कुटाव हांव आमच्यान जाता ना तशें दिवंक जायना देवाक मुखार वसा तुजो सोडवून धर अशें म्हणटा आतां आमचो सोडवणदार सोमी अशें म्हणटा हांव सरेस्पर हांव सरेस्पो सगळ्या वस्तूंचो रचणार हांवें एकल्यानच आकाश विस्तारले हांवें पृथ्वी आकारली तेन्ना म्हजे सवे कोण आसलो हांव ज्योतिशांचे शकुना निरार्था करता परक्यांक हांव मूर्ख जायशें करता बुद्धवंतांक हांव दुस्पटायता आनी तांची जाणवाय पिशेपण म्हूण दाखोवन दिता हांव म्हज्या सेवकाचे उतार खरे जायशें करता आनी म्हज्या दुतांचो येवजण्यो सुपळ करता आमेन हांगासर सांगता हांव शकुनाचे उतार निरार्था करतलो ज्योतिशाचे उतार कितें करतलो व्यक्त करतलो आनी जाणवायाचे उतार जाणवायचे पिशेपण म्हूण दाखोवन पिशेपण म्हूण दाखोवन दितलो पूण म्हज्या सेवकाचे उतार हांव स्थापीत करतलो खरे जायशें करतलो खरे म्हळ्यार स्थापीत स्थापीत करतलो खरें करतलो स्थापीत करतलो म्हज्या दुतांचो येवजण्यो सुपळ करता म्हज्या भुरग्यांचो म्हज्या दुतांचो योजनो सफळ करता कोण देवा सांगात आसा ताची योजने सफळ जातात आमेन कोण देवा थंय आसात ताचे उतार सफळ जाता उलयले उतार आज सांगता तुमकां हांव कितलेय उतरां आमी उलयली प्रवादन जावन मारपाट जाली कशें प्रवादन जावन मारपाट जाली प्रॉफेसी जाली कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर कोण आसा देव आसा देव आसा देव आसा बाप आसा जेजू क्रिस्त आसा आमच्या भितर तो बापू आमच्या भितर रावून कार्यकर्ते आसा पवित्र आत्मन जावन उलयले उतर सुफळ करतलो आज देवान आमकां कॉलिंग दिलं जाल्यार ताच्या सांगात रावूंक आज सबार जाण बारांत आसात सबार जाण पाडकामान आसात सबार जाण देवाथान पयस आसात सबार जाण संवसारान बुडून गेला सबार जाण पयशा फाटल्यान आसात सबार जाण तांची योजने करून आसात सबार जाण काठ्ठवणां बांदून घेवन आसात सबार जाण देवाक इन्कार करून पवित्र पुस्तक वाचना तशें जाल्यार तांकां आशिर्वाद जावचे कशे सुपळ जावचे कशें सुफळ जावचे कशे थोडे येवजण्यो निर्फळ जाल्यात आनी खंय गेल्यार तांकां सफल जातना सफल जावंक जायना कित्याक म्हळ्यार देव ना देव ना जेजू सण पुरा करतात करते आसात न्ही गी बापाक मानना हां तशें बापान कशें मान करचें आतां देवान आमकां आपयले कित्याक हांवें पयलें सांगलें ताच्या सांगाता आसूंक आमी ताच्या सांगता रावची ताचे उपरांत सुवार्ता प्रगट करची ही दोन कामां आमकां ह्या संवसारांत आसतना आमकां देवान दिलां ताच्या सांगाता रावून आसतना सुवार्ता प्रगट करूंक जायना म्हळ्यार तो कोण म्हूण कळीत जायची आमी कळचें कशें समजून घेवची आज ताजी पृथ्वी ताजी सकत कसले जाणा जायनासतना म्हळ्यार ताच्या सांगाता रावून आसतना ते आमकां कळी जायना पयस असल्यांक ते विशयान कळीत आसना आज हांव तुमच्या मुखार उलयती आसा ही शिकोवन दिवची जाल्यार पयलें हांवें घरांत म्हज्या सम्य सांगता संबंद आसाची हांवें मागणी करीची सम्य सांगता हांवें संबंद दवरून घेवन त्या उतराचो नियाळ करीची हांगा येवन हांव बेश्टें उलयना देवा लागीं उलोवना इल्ल्याक हांगा आज तुमच्या मुखार उलयती आसा खंडीत समजताय तशें जाल्ल्यान पयलें हांवें कोणा सांगता आसा जी
माझ्या देवा सांगत असे बापा सर सांगत असायची मागीर काय करू जाता स्वार्थ परगट करून हा त्याच्या सांगत असल्या ना मी आता सुवार्थ प्रगट करते Amen. हालेलुया एक्झाम्पल दिले त्याच्या सांगता थंय रावून हांव शिकून येयल्यान वा ताच्या सांगता घेवन येयल्यान ताचो ताळो आयकून येयल्यान आज सम्या कितें उलयची सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यान म्हाका स्वागत दिला आज आसले टिवींत आज म्हाका उलोवंक आसा म्हणजे तूं वडवीक उलोवंक न्हय हांव वयचें थंय आनी पोकाणा संवसाराची उलोवंक न्हय म्हाका आपयले तुजी वडवीक उलयची आतां सोम्या म्हाका कळय कितें उलयचें म्हणून म्हज्या लोकांक आयकचें लोकांक ती सुटका जोडीची लोकांक कळी जायची जेजून कित्याक आपयला तांकां जेजू सांगता रावंक आनी सुवार्ता परगट करूंक आनी प्रतिफळ दिवंक आमेन यथेश्ट फळ दिवचें म्हणून तुमकां आपयला आमेन हालेलुया खंडीत कळ्ळें आज यथेश्ट फळ म्हळ्यार कितें नास जावच्या लोकांक सुवार्ता दिवची आज कितले लोक काळोखांत आसा माट मंत्रांत आसा यमकोंडा वयच्या वाटेर आसा उज्ज्याच्या तोंडांत आसा सैतानाच्या हाती खाला आसा अंधकाराच्या अधिपती खाला आसा ताका सुटोवचे खोडे पवित्र पुस्तक खाणगोन तुम्ही धांपून दवरल्यार कोणे उक्तो करचो आज अन्य मताचे अन्याचे तांचे हाडदे पडून उलयतात कितें आमचो धर्म आमचे हे म्हणून हाडदे पडून ताणें इतले प्राऊडली सांगता जाल्यार जिवंत देवाच्या मंदिरांनी कशें आमी उबा रावचे जिवा देवाची मंदिरां सरकाने संसार असल्या देवाची पुरकी आमी कशे उबारून येचे कांयच नातलीशे उलयता जाल्यार हांवें सांगचें बरोबर ना तुल्लो बरोवसो ना बाप कोण कळीत ना मूळ तत्व ना सिद्धांत ना सत ना त्या रिती ती अर्दे पडून धैर्यान उलयती जाल्यार आमकां देवान देवाचें मंदीर कर आमच्या भितर वास करचे आमी कितल्या घंटा गोशेतून आमी सांगूंक आसा तेचो प्रॉब्लम आसा कळीत जायनासतना लिपोवन बसलात आनी कळीत जावंक मुखार आयिल्ली आज घट्ट रावचे हे लॅक दिवंक आसताले इतले हे सुलभ भितर सोडून दिना देव आज आमी ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक लॅक दिवची परस आमी खंडीत लॅक देव घेताच घेता समजलें न्याय तीर्प दिवंक आसता न्याय तीर्पाक आमी रावता कोणाच्या नांवाक रावचे आमी सम्याच्या नांवाक सम्याच्या नांवान रावची जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक पयले देव बाप विचारता कित्याक म्हज्या पुताक तुवें सत्मानूक नाय कितें उणेपण पडलें म्हज्या पुता थंय कितें वायट ताणें केलें कितें तुका नश्ट केलो ताणें कितें ताणें जेजू क्रिस्तान तुका उणें केला सोम्या म्हजी मालगाडी म्हजी पुर्वजां म्हजी पवित्र सभेन दिल्ली संप्रदाया म्हजे गांवची म्हज्या वाड्याची कुटुंबाची घरची फेस्तां सोम्या पैकी तर तुका उजो रेडी आसा नाही काय म्हणायचे म्हण ना आमी उजो म्हूण सांगिचे म्हण ना समजता सांगतना सांगिनासतना पांयाक पांय दोन म्हणून घालता देवदूत बाब कशें आसता गोत्ता किरकोट्यो बिरांकूळ इतले मोगान आमच्या सोम्यान जेजून तुमच्या बापान म्हज्या बापान आमकां इतले सर्गींचे स्वागत दवरला जाल्यार आतां प्रॉब्लम कितें गोता दोळा दिसना न्ही तशें जावन मोगाच्या भावन भयणी न्हू दोळा दिसनासले न्ही दोळा दिसच्या बरी जेजून ह्या संवसारान करून दवरला स्पश्ट दिसता ताका जेवन सांगलें हांव तुमकां वसा तुमी अध्याय जोन्स अध्याय 14 वाक्य 18-20 वसा विग्गी वसा जोन्स अध्याय 14 वाक्य 18 आनी 20 वसा देवाच्या भुरग्यांची उतर स्थापीत करता कित्याक म्हळ्यार देव तांचे सांगत आसा हांव तुमकां अनंत बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परतेन येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका वळपळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात म्हजे उपदेश घेवन ते पाळता पुरो हांगासर काडले पूण सकट कळटा तेंच 14 फस्ट वाक्य वसा तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेन सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता पुरो हांगासर जी सांगता अनाथ बरी सोडून आसतना
हांव तुमच्या संगत आसा आज आमच्या संगत जेजू आसा आमी अनाथ नाही सबार पडचे आमच्या मते घेयना देवाचे उतर आमी काय ते करची ते अरिके म्हणटा आमी उसारणी करते रावाची आनी देव उतर सांगता हांव तुमकां सोडून घालना घरान म्हाका सबार कुडा आसात सबार आरामाने आसा जेजून आमकां दवरला खंडीत जावन हांवें सांगचें इतलेंच जीव सांगता रावा जीव सांगता जेया ताका आपयलें ताकाच रावंक आज पयस सबार जाण देवातान पयस आसात पण आतां हांव सांगता तुमी लागीं येया आनी ताका आराधन करा प्रेज गॉड मोगाच्या विक्षकांनो आयचे उतर सविस्तर जावन आमी आयकले एक बाप्या भुरगीं कशे आपल्या सरचे आसा जी म्हूण चिंताय तशें जेजून आपणा सरशी आमी आसा जी म्हूण सांगून चिंतून बाबा आमकां ताणें आनी आमी सुवार्ता पारगाड करची म्हूण आमकां नेमलें आमी ताच्या आलाग रावून वचो म्हळ्यार म्हाका सोडन तुमी कांय करना म्हणटा जुवांचे 15 अध्याय 25 अध्याय म्हणटा म्हाका सोडन तुमी कांयच करूं जायना म्हणजे उतर सत वय बापाच्या घरान सबार कुडाई आसात वय आमच्या पासून सबार भांगाराची वय घरां आनी मंदिरां तेणें बांदून दवरला पॅलेस म्हणटात वय आमी हे आयचे उतार सविस्तर आमकां मेळ्ळे हे सत आमी केन्ना विसरचे न्ही सदांच आमी नियाळ करया आतां आमी मागणी करया बापा हांव तुका अर्गयता सोम्या बापा तूं आमचे लागीं उलयल्यो सोम्या बापा विशेशान बापा वयसमे आमी तुज्या सांगात आसच्याक तुवें आमकां विसून काडले बापा कोणाय की न्ही बापा वयसम्या संवसाराच्या खंयच्याय मनशाक न्ही बापा आमकां तुवें सर्वांक तुवें विसून काडले बापा संवसाराच्या सर लोकांक संवसाराक तूं इतलो मोग केलो की तुवें संवसाराक आपल्या पुताकच भेटोवन दिले बापा कोणीय नास जायना जावच्याक विशेशान बापा वयसम्या आज हे उतर आयकल्ल्या सर्वांत बापा बापा तूं कार्य कर बापा तांणी कितें चिंतून आसा तूं जाणाय सम्या तांचे तूं आत्मो तांचे कूड तूं हापड सम्या तुजे एक उतार तांकां पावूं दी मागता सम्या आयचे उतार तांच्या ते कार्य करून दी ते बिडार करून दी मागता सम्या वयसम्या आयकल्ल्या समेस्तांक तूं आशिर्वाद कर आनी तुज्या थंय तुका चलय मागता सम्या बापा आज उतार दिल्ल्या सेवाक बाबा अश्टिनाक तूं अद्भुतीन चलय बापा ताची सेवा गी बापा संवसाराच्या पंथान पोंत तूं पावय मागता सम्या विशेशान बापा अवकाश करून दिले हा आसरे टीव्ही चॅनलाक बापा वयसम्या खंय पळोवन आसा बापा वयसम्या त्या सर जाग्यार लोक बाबा बचाव घेवन दी आनी हे चॅनल संवसाराच्या बापा पंथान पोंत तूं पावोन सर लोक बचाव हे सारके कर तांकां जाय दिले सहायता तूं येतान मेळोवन दी मागता ह्या मागणे करता आमच्या सुमेच्या गोश्टी नवी आमेन मुखले संचिके हे पर्यंत तुमी निरंतर आसरे टीव्ही पळोवन देवा थंय जेजू थंय घट जाया सर्वांक देव बरें करूं दी